observed, especially because of the National Services Week, that is from the 9th of November till the 18th of November. The main focus here is free legal aid. Free legal aid मिला मुफ्त कायदा सेवा. हर एक मनशा न्याय मेळपा लागू पयशे नाका हो हे कायदो क्लियर करता आनी गरिबा सुद्दां पावपा हो कायदो क्लियर करता. बायल मनशांक वुमन भुरग्यांक तुमच्या असली भुरग्यांक चिल्ड्रन एस टी एस सी म्हळ्यार कितें शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्रायब्स सर्टिफिकेट लावन अमुक कायद्या सेवा मेळपाक शकता म्हळ्यार कितें अनुसुचीत जात आनी जमात. तशेंच मेंटली इल म्हळ्यार कितें मानसीक स्थिती ज्या मनशा सारकी ना ताका मुफ्त कायद्या सेवा मेळपाक शकता. अपंग मनीस फिजिकली हँडिकॅप मनीस जो आसा ताका मेळपाक शकता. जो मनीस पुलीस कस्टडी किंवां जेली आसा ज्युडिशल कस्टडी ताका सुद्दां फ्री लिगल सर्वीस मेळपाक शकता. हो दीस आमी चडान चड याद करता की ज्या मनशा कडेन पयशे ना दॅट मिन्स ज्या मनशा एनावर किंवां इनकम 1,20,000 हाजी कमी उरता ताका सुद्दां इनकम सर्टिफिकेट लायल्यार मुफ्त कायद्या सेवा मेळपाक शकता. आनीकूय क्रायटेरिया आसा फॉर एग्जाम्पल नॅचरल डिजास्टर. नॅचरल डिजास्टर म्हळ्यार कितें भुकंप जावपाक शकता किंवां फ्लॅट 2009 सेकेंड ऑक्टोबर काणकोण कितें जाल्लें फ्लॅट जाल्लें याद आसा न्ही लोकांक जाल्यार तसली लोकांक फ्री लिगल एड सर्वीस मेळपाक शकता. आनीकूय इंडस्ट्रियल डिजास्टर फॉर एग्जाम्पल गॅस लिकेज जाता खंयची कंपनीची भोपाळ गॅस डिजास्टर तुमगे पोशनां 10th स्टँडर्ड ऑर 9th स्टँडर्ड आसतले जाल्यार तसली मनशां सुद्दां फ्री लिगल सर्वीस मेळपाक शकता. आनी बाकी आनीकूय कॅटेगरी आसा फॉर एग्जाम्पल सायक्लोन वॉल्केनोज ज्या मनशा लॅप्रसी जाल्ल्या म्हळ्यार कितें कुश्ठ रोग जाल्या त्या मनशा सुद्दां फ्री लिगल एड मेळपाक शकता. मेन क्रायटेरिया म्हळ्यार ज्या मनशा एनावर 1,20,000 आनी ताचे कमी आसा ताका मेळपाक शकता. पयलो पयली इनकम पळय आशिल्लें ताचे पयली 50,000 आशिल्लें आनी ताचे पयली 36,000 आतां तें वाडोवन 1,20,000 केलां म्हळ्यार कितें ज्या मनशा 1,20,000 हाजी कमी मेळटा इनकम ताका मेळपाक शकता हो मेन क्रायटेरिया. हो उद्देश तुमी घेवन वतली तुमगे शेजाऱ्यां आवय बापायक फ्रेंड्सां सांगतली आनी हो मुफ्त कायद्या सेवा आस म्हूण लोकां आनी जागृत करतली अशें म्हूण हांव मानतां.